हो जो रस्तो आसा हांव पयलीं केन्ना फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या रस्त्या बद्दल म्हाका कोणीच आजून एकूय कंप्लेन मला ह्यो पंचायतीन म्हाज्या कडेन कंप्लेन केली पण जेन्ना हियर्स हांव आयकलां आनी खबर काडला इनफॅक्ट आफ्टर हियरींग ऑल दीस हांव पर्सनली जो स्थानीक पंच आसा ताका सांगलें तूं वचून पळय तो रस्तो आनी कोण तरी म्हणटाले की त्यातल्या लिकर स्टँडर्ड जाल्यार आतां आज म्हाका कळ्ळां की हो रस्तो आमच्या बॉर्डरी पर्यंत आसा आनी हाचो महाराष्ट्राचो रस्तो आनी ह्या रस्त्यान 1 किलोमिटर हें आसा कितें गॅप आसा मदीं एक बारीकसो व्हाळ आसा सो गाडयेक क्रॉस जावपाक इट इज इम्पॉसिबल मागीर हांव विचारलें म्हणजे कित्या खातीर रस्तो केलो तर थंयसर 3-4 डेरी आसा सो त्या लोकांनी आपल्या खर्चान तो रस्तो केला आनी आपली डेरी केला आनी हे जे डेरी आसत आनी ताच्या फुडलीं घरां जी बॉर्डर पर्यंत म्हणजे आमच्याच लोकांची आसा आनी ह्या रस्त्याक आमी सरकारान एकूय रुपया मोडूंक ना न्ही म्हाज्या कडेन प्रपोजल येवंक ना न्ही म्हाज्या कडेन कोणाची कंप्लेन कळ्ळें सो विशय आसा सिंपल आतां कोणीय जर दिता तेरी जर आनी कोणीय जर ते पंचायत जर फुडें वता इट इज वेल एंड गूड वी शूड डेफिनेटली गो अहेड आनी ताचेर हें घेवपाचें Like, subscribe, and get notified.